की हल्ली एक गोंयांत एक अशे तरेचे एक ट्रेंड आसा की नवीन युवक जे आसा, यूथ जे आसा न्ही, ते शेती कडेन येना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जे शेतीमध्ये आधुनीक जे काय कांय गोश्टी सुरवात जाल्ली आसा त्या गोश्टी संदर्भात नवीन युवकां मदीं जे एज्युकेटेड यूथ आसा तांकां मातयांक हात घालनासतना किंवा मॅकनायजेशन कशें फार्मींग करूं येता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एक अवेरनेस जागृती करपा दृश्टिकोनांतल्यान की फ्लोरिकल्चराक कांय तरणाट्यांक आमी फुडें हाडलें आसा. जवळ जवळ 46 प्रोजेक्ट आमी शेतकी खात्याच्या मदतीन हे प्रोजेक्ट सुरू जाल्ले आसा आनी तातूंतलो अजय भावाचो एक प्रोजेक्ट आसा. त्यामुळे की हो सद्याक कंप्लीट जाल्लो आमचो पयलो प्रोजेक्ट आसा. त्यामुळे की ताजें इन्स्पेक्शन करपा खातीर हांव मुद्दम आयिल्लो की केन्ना तरी कशें फुडले येणारे एक दोन तीन म्हयन्या भितर की सगळे आमकां एक कमीत कमी 20 प्रोजेक्ट आमकां सुरू करपाचे आसा आनी फुडल्या वर्स भितर आमकां एक 46 हातांत घेतले प्रोजेक्ट सादारण एक 60-65 लाखां पर्यंत तो प्रोजेक्ट आसा. आनी तातूंतली पॉली हावज कन्स्ट्रक्शन करपा खातीर लागणारो खर्च आसा तो 100% सबसिडी कंपोनंट आसा. मागीर प्लांटींग मटेरियला खातीर 50% आसा, इरिगेशना खातीर 75% आसा. अशें ओवरऑल प्रोजेक्ट सादारण सुमार आसा एक 48 लाख पर्यंत सबसिडी आसूं येता. न्ही गोंयांत त्या गोंयांत नवीन हो जो प्रोजेक्ट आसा आमी एक एक सगळे क्लब एकठांय घेवन केल्ले आसा. 46 प्रोजेक्ट 46 फार्मर एकठांय घेवन एकमेकांक कॉन्फिडन्स दिवपाची गरज आसा. तशेंच इंडिविज्युअल कांय फार्मांनी वाळपय सुरू केल्ले आसा, केपें सुरू केल्ले आसा, धारबंदर सुरू केल्ले आसा आनी हळूहळू अशा तरेचे युवक ह्या पॉली हावजाच्या माध्यमांतल्यान अशें फूल शेती किंवा बाकी वेजिटेबल शेती भाजीपालो प्रोडक्शना खातीर फुडें येवपाक लागले आसा. ऑर्कीड जो आसा न्ही गोंयांत 100% सक्सेसफूल जातो कारण गोंयची ह्युमिडिटी आनी गोंयचें टेम्परेचर आसा न्ही ऑर्किडा बाबतींत अत्यंत पोशक आसा. पयलीं कांय खबर नासली, मागीर करता करता भिरांत दिसताली, पूण आतां जबरदस्त कॉन्फिडन्स अशें आतां कांय न्हू अशें दिसता, म्हणल्यार उमेद अशी जाला, सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. कितले तेंप जाला तें स्टार्ट केलें जाल्यार? हें स्टार्ट केल्यार कंप्लीट फूल प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्यार 1.5 म्हयनो मायज जातलो. तुमकां फायनल हें येवपाक केन्ना रिजल्ट येवपाक केन्ना स्टार्ट जातलें सिस्टम? फायनल रिजल्ट एक 6 म्हयन्यांनी. 6 म्हयन्यांनी. आनी थोडे लोक डिमोरलायज जाताले, पूण आतां तेतून फूल हें येयलां आमकां, दुसऱ्यांक सांगपाक सुद्दां एक्सपिरियन्स आहा म्हाका. कितले तरेची फुलां हांगा पिकतली? हांगा आतां 4 कलर आसा. खंयची खंयची ती? एक सोनिया रेड, एक व्हायट लिली, एक नॅप्रन पिंक आनी एक बरुना जेड.